सर आयज तुमच्या हांगा देवळा कडेन येयल्ले आहा तुमी आनी झेडपीचे कॅम्पेनिंग चालू आहा एज अ अध्यक्ष मंडळ तुमकां कितें सांगचे दिसता? गेले आतां कांय न्हू म्हटल्यार एक म्हयनो भर जाल्यो आमच्यो कॉर्नर मिटिंग्यो तश्योच बारीक बारीक मिटिंग्यो लावन आमच्यो चालूच आहा. आमकां रेजमागूस कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून 4 पंचायती लागता, तश्योच आमकां ते सायडीन 2 लागता सालिगांव आनी गिरी सुकुरान. सो काम आमचें बऱ्यापैकी चलता. तशेंच आमी ह्या फाटल्या 2-3 दिसांक बूथ लेवलाचेर डोर टू डोर आमचे सगळे कार्यकर्ते वचोन टेम्पलेटां वांटून सगळे कंप्लीट केल्ले आसा. आनी आयज आमी हांगा शांतादुर्गेच्या देवळा कडेन निल्ला गांवान डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करपाक लागून जमल्या. आनी जे आमच्या आदल्या झेडपीन संदीप बांदोडकरान बऱ्यापैकी काम केलां गेल्या 2.5 वर्सांक, ते आयज आमी पत्रकां लोकांच्या बुकलेटी लोकांच्या दारा पर्यंत पावयतले. तशेंच आमकां सरकाराचो डॉक्टर प्रमोद सावंताचो भरपूर आमकां सपोर्ट आहा. आमचो अध्यक्ष दामू नायक होवूय आमकां भरपूर सपोर्ट करता. डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत तर आमी खंयच कमी पडोंक ना. साळगांव मतदारसंघ म्हणून भरपूर आमी काम केलां. तशेंच महिला मोर्चा आमच्या वांगडा भरपूर आसा. युवा मोर्चा आमकां भरपूर काम करता. आमी खंयच कमी पडनासतना काम करता. तशेंच आमचे बूथ कमिटी बीन सगळ्यो बऱ्यो भरगच काम करता. सो हांव सगळ्या लोकां कडेन अपील करता की येता त्या 20 तारखेर कमळाचेर शिक्को मारून आमची कॅन्डिडेट आसा रेश्मा बांदोडकर हिका भरपूर मतांनी निवडून हाडपाचें अशें हांव लोकां कडेन विनंती करता. सर जेन्ना तुमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता लोकांचो रिस्पॉन्स कसो मेळटा तुमकां? लोकांचो रिस्पॉन्स एकदम बरो आहा. कित्याक लागून की गेल्या 2.5 वर्सांक जी गेल्या झेडपीन कामां केल्या ती ह्यान पयलीं 7.5 वर्सांक केन्नाच कामां जावंक नासलेली. आमकां लोकांक तोंडान सांगपाची गरज ना. जेन्ना आयज आमी ही पत्रकां लोकांच्या दारान पावयतली, बुकलेटी लोकांच्या दारान पावयतले, तितून फटींगपणां कांयच नासतना लोक ती आपल्या दोळ्यांनी पळयतली आनी सगळ्याक ती लोकांक दिसता. सो हितून आनीक लोकांचे वांकडे कांयच जावपाचें ना. थँक्यू सर. हांगासर सध्या ह्या वाठारान कॅम्पेनिंग चालू आहा आनी ह्या कॅम्पेनिंगान आमी तुमकांय पळोवंक शकता. कितें सांगचे दिसता तुमकां? पयलीं म्हणजे आमी आयज आहा निल्ला सायडीन आयज आमी शक्ती प्रदर्शन म्हणून व्हडलो हांगासर कॅम्पेनिंग चालू आमचें निल्ला सायडीन. आनी आमचे सांगोळडेचे सगळे बूथ लेवलार 15, 16, 17, 18 ह्या सगळ्या बुथा वयले आमी आयज हांगा निल्ला येयल्ले आसा. येवपाक कारण इतलेशेंच की सालिगांवान उदरगत ही खूब जाल्ली आसा. जी फाटले 15 वर्सां 16 वर्सां 15 मायज जावना वर्सां ही उदरगत आयज केदारबाईच्या नांवान जाल्ली आसा. त्याच हेतून झेडपी लास्टाक रिइलेक्शन आसलें म्हणून त्या हेतून आमकां संदीपाक तिकीट दिल्ली आनी संदीपान एक 2.5 वर्सां भितर इतलें काम केल्लें आसा. लोकांच्यो शेडी म्हण खंय, कोणाक सावंड सिस्टम, कोणाक कॉम्प्युटर, कोणाक सोलर लायट्स, कोणाक A to Z कामां तेणी केल्लीं आसा. सांगोळडा, सालिगांव, निल्ला, रेसमागूस, आमचे मागीर हांगा म्हणा पिल्यान म्हणा ह्या हेतून काही सालिगांवचे भाग गिरी बीन हे सुकूर पंचायत येता. पूण तरी पूण तेणी ह्या सायडीन कामां खूब बरीं केल्लीं आसल्या कारणान आयज पार्टेन तेज्या मिसेसीक तिकीट दिल्ली आसा हांगा. त्या तिकीटाची पावती म्हणून आमी सगळे हार्डवर्क करून तेणी जे कितें काम केल्लें आसा तेजें आमचे सगळ्यांनी मेळून त्या हार्डवर्काचेर ताका पावती दिवंक जाय म्हणून आयज आमी सगळे भायर सरले आसा. केदारबाई आनी झेडपी संदीप बांदोडकर हेची जी मिसेस रावल्ली आसा BJP एक बरो कॅन्डिडेट आसा ताका आमी सगळ्यांनी मेळून भायर येवन 20 तारखेक वोट करूंक जाय 20 डिसेंबराक झेडपीक. सो ताका लागून आमी सगळो प्रचार हार्डवर्कान आमच्या कामान प्रचार आमी दीत आसा, सगळ्याक प्रचार करीत आसा. सो तेज्या खातीर आमी हांगा निल्ला आयज गांवान येयल्ले आसा. आनी आतां नेरूल गांव सगळे सांगोळडा बीन सगळे कडेन आमचे चालू आसा प्रचार. आतां नेरूल गांवान आमचो लास्ट प्रचार चालू आसा बरो. जेन्ना तुमी तुमच्या कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करपाक डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक वयता लोकांचो रिस्पॉन्स कसो मेळटा तुमकां? लोकांचो रिस्पॉन्स हो बरो आसात. कित्याक तेंची नांवांय बरीं आसा ह्या सायडीन आनी तेंच्यांनी लोकां मदीं एक ग्रावंड लेवलार काम केल्लें आसा. आयज केदारबाईचे तुमी काम करता जे कार्यकर्ते आहा ते ग्रावंड लेवला मेरेन जोडलेले आसा. ते ग्रावंड लेवलाचेर सगळे जे कार्यकर्ते आहा तेंचे मेरेन तो पावता, संदीपूय पावता. आतां जी फुडें मिसेसेकूय अनुभव आसा की कसो काम करपाचें लोकांक खबर आहा की कॅन्डिडेट हो बरो आसा म्हणून लोकांचोय रिस्पॉन्स बरो आहा. लोक सपोर्टीव आहा आमकां ह्या हेका. आमची मार्जीन हायेस्ट मार्जीन आमी जाता तितले उडूंक सोदता वोट आनी ह्या वर्सा जिखपाक सोदता. थँक्यू. फुडके पावची तर सध्या हांगासर कॅम्पेनिंग चालू आहा नेरूल वाठारान आनी तुमी आमकां ह्या कॅम्पेनिंगेन दिश्टी पडटा. कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो? मेन म्हणजे हांव हांगासर रेस बाबत जनरल सेक्रेटरी सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आनी एंटायर जे आमी आतां जे आमी कॅम्पेनूच अशें न्हू जाल्यार 2 म्हयने आमी बूथ लेवल काम केलें. बूथ लेवल काम केल्या उपरांत आमी कॉर्नर मिटींग घेतल्यो. कॉर्नर मिटींग घेतल्या उपरांत काल आमी एंटायर 3 विलेज म्हणजे सांगोळडा, पिलन आनी रेईसमागूस हांगा आमी फूल कॅम्पेन केलें. आनी आयज आमी नेरूल मेळ्ळे. नेरूल पळयता इतलो आमकां सपोर्ट लोकांचो मेळ्ळा की आमी जवळ जवळ 5000 प्लस वोट घेतले आनी जिखून येतले.
आनी जो आमचो कॅन्डिडेट आहा पळय रेश्मा बांदोडकर तिका भरघोस लोकांचो सपोर्ट आहा. कित्याक जर तिजो संदीप बांदोडकर आसलो पयलीं ZP आसलो तेणी बरीचशी कामां ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन केल्लेली आहा. आनी जो आमचो आमदार आहा आमदारानूय खूब कामां केल्लेली आहा जी फाटल्या 5 वर्सांक जावंक नासली. आनी हेंचो सपोर्ट म्हणजे जो आमचो माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आहा हेंचो फूल सपोर्ट आहा हेका. आनी तेका लागून जे 2027 जे इलेक्शन जातले तेन्ना आमी 100% 27 सीट्स काडटले हे आमकां जवळ जवळ खात्री आहा. आनी त्या प्रमाणे आमचो आतां प्रोसेस चालू आहा, काम चालू आहा. आनी आमी नेटान जिखतले आनी ही 23 आहात आमी 5000+ वोट जिखतले हे सांगून तुमकां सोदता. धन्यवाद. अशी अरे अशी सद्या हांगासर ZPचे कॅम्पेनिंग चालू आहा आनी तूंय हांगासर दिश्टी पडटा कॅम्पेनान. कितें सांगचें दिसता तुका? नमस्कार, म्हजें नांव सायजल बांदोडकर. आयज हांगा ZP कंटेस्टंट आमची रेश्मा बांदोडकर तिचो कॅम्पेन चालू जाल्लो आसा नेरूल ह्या वॉर्डान. सो आमकां हांगा पळोवपाक दिसता भरपूर लोक हांगा भायर सरलेलो आसा आयच्या दिसा. तशेंच यूथ भरपूर प्रमाणान भायर सरलेले आसा हे ZP इलेक्शना खातीर भोंवपा खातीर. तशेंच भरपूर सपोर्ट दिसता आमकां लोकांचो, लोक बरो रिस्पॉन्स दिता. तशेंच हांव मागता आमचे आनीक यूथ जे आसा तांकां लागून की ह्या ZP इलेक्शन जे 20 तारखेर जावपाचें आसा भरपूर प्रमाणात वोट दिवचे आनी रेश्मा बांदोडकराक इलेक्ट करून हाडचे. देव बरें करूं. तर सद्या मरे तर आयज तुमकां आमी पळोवंक शकता हांगा कॅम्पेनिंग तुमी ZPच्या कॅम्पेनिंग वांगडा बरोबर भोंवता. कितें सांगचें दिसता तुमकां? हांव अरुण सावंत, सालिगांव सालमोना बिलॉंग करता. आज सकाळीं आमकां हांगासर नेरूल गांवान शांतादुर्गा नेरुलेकर थंयसर आमची सुरवात जाली आनी देवीक नमन करून आमी आतां प्रचार चालू आसा. म्हाका दिसता की सेंट्रलाक आमचे BJP सरकार आसा, तशेंच स्टेटीन BJP सरकार आसा आनी डबल इंजीन सरकार आसा. त्या कारणान ट्रिपल इंजीन सरकाराची गरज आसा. लोकांची जर तर कामां जातली आनी फास्ट मोडान जातली जाल्यार तेची गरज आसा. आनी सेकंडली अशें म्हाका दिसता की आमी जर तर ट्रिपल इंजीन सरकार करतले जाल्यार ZP कॅन्डिडेट आमचे जितले ऑल ओवर गोवा आसा तांकां निवडून हाडपाची गरज आसा. आनी म्हाका इतलें दिसता की भरपूर डेव्हलपमेंट चालू आसा गोंयान आनी हेच्या फुडें बी भरपूर डेव्हलपमेंट जावपाक जाय जाल्यार आमकां ट्रिपल इंजीन सरकार जायच आनी आमी सगळे एकजूट रावन सगळे कॅन्डिडेटांक निवडून हाडपाक जाय. आनी आमचे फुडले 27 जे मेंबर येवपाचे आसा म्हणजे तांकां निवडून हाडपाक आनी आमच्या MLAक तेचे हात बळकट करपाची गरज आसा. जय हिंद, जय गोवा. सद्याक तुमी हांगासर कॅम्पेनिंगाच्या वांगडा भोंवता, तुमकां कितें सांगचें दिसता? आमकां कॅम्पेनिंग भोंवता ते बरें लागता. सगळ्यांची सपोर्ट हा केदार सगळ्यांचे कामां करून दिता पूण आमी ताका सपोर्ट करूंक जाय. ते एकठांय जावन तेजे वांगडा रावूंक जाय, ताका निवडून हाडूंक जाय, तेज्या वांगडा बरोबर रावूंक जाय. देव बरें करूं. सगळे जाण तेजे सपोर्ट रावूंक जाय. सायबा सद्या हांगा कॅम्पेनिंग चालू आहा आनी MLA आहा हांगासर, तुका कितें सांगचें दिसता? हांगा आयज आमी नेला कॅम्पेनिंग स्टार्ट केला आयतारा. तर लोक बरो भायर सरून येयल्लो आसा आनी तशेंच आमच्या कॅन्डिडेट रेश्मा बांदोडकर वांगडा सगळो लोक येयल्लो आहा. तसोच आमचो सुकुरच्यान अमित येयल्लो अस्नोडकर येयल्लो आसा आनी थंय रेश्मा बांदोडकर. सो हेज्या वांगडा महिला युवा तशेंच दादले हे सगळे भायर सरलेले आसा. आनी आयज आमी नेला गांवान हांवें भोंवतात जशें आमदाराच्या इलेक्शनाक आमी भोंवताले पळयला तशें सगळे जाण भायर सरले आनी भोंवता. दिसना हे ZPचें इलेक्शन काय हे दिसता MLAचें इलेक्शन काय आनी बरो सपोर्ट गावल्लो आसा. तशेंच आयच्या दिसा हे सगळे कवर करून आमी हे सालिगांवचे हे कवर करताले आयज नेला भोंवन.